मोगा बाबळांनो, दाविदान खूब लग्नां केल्लीं आसलीं, पूण तीं देवान मानून घेवंक ना. आनी ह्याच कारणाक लागून दाविदाच्या जिवितांत खूब अडचण्यो उत्पन्न जाल्ल्यो आसल्यो. मोगा बाबळांनो, आतां दावीद आपणाचो वंश मुखार चलयता. आपणाचे सुवातेर तो आतां सोलोमोनाक राजा करूंक परवानगी दिता. ह्या सुवातेर आमी पळोवया कितें घडटा. सगळे लोक ताच्या फाटल्यान वयर आयले आनी लोक वाजोंत्रां वाजयत आसतना आनी व्हडा खुशालकायेन आवाज करीत आसतना जमीन उखल्ली. मोगा बाबणान, तुमी जाणा आमी पयल्या राजाचो दुसरो आविसरान पळयतात म्हण. ज्या मनशान ही खबर अदोनिया कडेन हाडली तो अशें म्हणूंक लागलो, आनी राजाचे सेवक येवन आमचो धनी दावीद हाका आशिर्वाद दिवन म्हटलें, तुजो देव तुज्या नांवा परस सोलोमोनाचें नांव चड वयर करूं आनी तुज्या बसकेपेक्षा ताची बसका व्हड जावनी. तेन्ना राजान आपणाच्या आंतुणावेल्यान नोमान केलें आनी राजान म्हटलें, यहोवा इस्रायेलाच्या देवाक आर्गा. म्हजे दोळे पळयतनाच ताणें दुसऱ्याक राजा म्हूण नेमलेलो आसा. दाविदान सोलोमोनाक राजा म्हूण मानून घेतलो. जाणटो दावीद आतां आपणाच्या वडिलां कडेन वयचो आसलो. ह्या सगळ्या गजालींची खबर आमकां 49 आनी 50 वळीन वाचूंक मेळटा. उपरांत अदोनियाचे सगळे सोयरे थरथर कापूंक लागले आनी आपणाचे वाटेन ते चलोन गेले. आनी अदोनिया सोलोमोनाक बरोच भियेल्लो आसलो आनी वेदी कडेन तो गेलो आनी वेदीच्या शिंगांक धरून तो बसलो. सोलोमोन दोळ्या आसल्या कारणाक लागून ताणें अदोनियाची काकूत केली आनी ताका दया दाखयली. अदोनियान आपणाक लोकांच्या मुखार असो आजीर केल्लो की आपूण एकलोच राज करूंक पुरतो आसा. पूण सोलोमोनान सांगलें, अदोनियाक कांयच जावचें ना. 53व्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा, उपरांत सोलोमोनान मनीस धाडले आनी तांणी ताका वेदीवेल्यान सकला हाडलो आनी तो येवन सोलोमोन राजाच्या पांयां पडलो. तेन्ना सोलोमोनान ताका म्हटलें, तूं तुज्या घरा वच. अशे तरेन अदोनियाक राजाच्या मुखार आजीर केलो. तो राजाक शरणाक आयलो आनी उपरांत सोलोमोनान ताका शांतेन पाठयलो. मोगा बाबळांनो, आमी पयल्या आविसरान पळयलें की दाविदाचें राज अदोनिया घेवंक पळयतालो, पूण ताच्यान तें जालें ना. नाथान आनी बतशेबा हांच्या वेल्यान दावीद सोलोमोनाक राजा जावंक अभिषेक करूंक परवानगी दिता. आनी आतां आमकां ह्या आविसरान म्हणजे दुसऱ्या आविसरान पळोवंक मेळटा की सोलोमोन राजा जाल्लो आसा आनी सोलोमोनाच्या राजाची सुरवात जावंक पावता. ह्या सुवातेर कांय गजाली दाविदान सोलोमोनाक सांगलेल्यो आसल्यो आनी त्यो सगळ्यो गजाली म्हत्वाच्यो जावन आसल्यो. सगळो राजाचो कारभार आतां सोलोमोना कडेन गेल्लो आसलो आनी दाविदाचे संवसारांतले दीस आतां थोडेच आसले. आपल्या जिविताची निमाणी वर्सां दावीद मेजतालो. पयल्या राजाचें पुस्तक, दुसरो आविसर आनी पयल्यो 2 वळी आमी आतां वाचुया. आनी दाविदाचो मरणाचो वगत आतां लागीं पावलेलो आसलो तेन्ना ताणें आपलो पूत सोलोमोन
आका आज्ञा केली. तो म्हणूंक लागलो, सगळ्या पृथ्वीची जी वाट आसा ताजे वेल्यान हांव वेतां, तर तूं धीर धरून हुशार जाव. दावीद सगळ्यांहून पयलीं म्हणटा, सगळ्या पृथ्वीची जी वाट आसा ताजे वेल्यान हांव वेतां. खऱ्यांनीच हीच मनशाची वाट जावन आसा. रोमकारांची 5वो आविसर आनी 12वे वळीन अशें बरयल्लें आसा, जशें एका मनशा वरवीं संवसारांत पातक आयलें आनी पातका पासून मरण संवसारांत रिगलें, तशेंच सगळ्यांनी पातक केल्ल्या कारणाक लागून सगळ्या मनशां मदें मरण आयलें. म्हणजेच मनशा वरवीं मरण संवसारांत आयलें आनी सगळ्यांनी पातक केलें, म्हणून सगळ्यांचेर मरण आयलें. मोगा बाबडांनो, आदामाचें पातक तुमच्या आनी म्हज्या पर्यंत पावलें, आनी जर दोनयाचें येणें थांबलोलें आसलें तर आमकां सगळ्यांक मरणांतल्यान वयचें पडटलें आसलें. हाजें कारण हेंच जावन आसा की पृथ्वीची वाट मरण जावन आसली आनी ह्या मरणांतल्यान आमकां वचूंक जाय आसलें. सगळ्या पृथ्वी वेल्यान मनशाचेर मरण येवचें आसलें, पूण हें मरण दुनिया जेजू क्रिस्ता उद्देशीं नाटक जालें. आयज ताणें तुका आनी म्हाका आपणाचो पूत आनी धूव म्हूण मानून घेतली. मनशाक मरणा संबंदी सांगलें तर खूब दूख दिसता, कारण मरण हें कोणाकूच नाका. ह्या सुवातेर जें मरण आसा तें कुडीचें नासून आत्म्याचें जावन आसा. कुडीचें मरण तर सगळ्यांकूच आसा, आत्म्याचें मरण सगळ्यांकूच ना, कारण जे कोण दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतात आनी जांचें थारण जाल्लें आसा तांकां मरण येवचें ना, अशें पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. सासणाचें जिवीत तांकां फावो जाल्लें आसा. 23व्या स्तोत्रांत आनी 7व्या वळीन दावीद म्हणटा, मरणांतल्यान जरी हांव वेतां तरी म्हजेर वायट येवचें ना, कारण तूं म्हज्या बाराबर आसा. तुजी बोडी म्हाका धीर दिता. ह्या सुवातेर दावीद आपणाच्या मरणा संबंदी बरयना तर देवाच्या मोगा विशीं बरयता. बाप्तिजम दिणारो जुआंव अरण्यांत वाडलो. तो एकदम गोड जावन आसलो. आमचो दोनी तसोच आसलो, पूण चित्रां काडपी लोकांनी ताचें चित्र आपणाचे येवजणेन काडलें. जसो तो चित्रान आसा आतां तसो तो नासलो, आनी तातूंत तो आमकां असो पळोवंक मेळटा, रडणारो, खोती बरीत जाल्लो आनी सगळो भार घेवन आसलेलो असो दिसता. पूण मोगा भावणांनो, दोनी जेजू खूब सुंदर आनी वेगळोच तरेचो जावन आसलो. चित्रां काडपी ताणें आपणाची येवजण तातूंत घातली आनी तसो ताका दाखयलो. तो बरोच गोटूय आसलो, कारण ताजें चलप कितलें आसलें तें तुमी पळया. तो दीसभरूय चलतालो, रातभर तो मागणें करतालो. हाजे वयल्यान आमकां समजून येता की दोनी जेजू सुद्दां बरोच गोड आसलो. जो हांव अरण्यांत आसलो आनी आपणाचें जिवीत भर तो अरण्यांत रावलो. एका सुवाते वयल्यान दुसरे सुवातेचेर तो चलतालो आनी हें देवाचें उतर आमकां दाखयता. तो केन्नाच थको नासलो, जेजूय थको नासलो. आपणाचें जिवीत भरूय ताणें देवाच्या उतराचो वावर केल्लो आसलो. आनी देवाचें उतर आमकां हेंच सांगता, तो एक थेवयाचोच पूत न्हय, तो एक तो देव जावन आसलो. तसोच तो एक मनीस सुद्दां जावन आसलो. तो खऱ्या देवा पासून खरो देव आनी खऱ्या मनशा वरवीं खरो मनीस जावन आसलो. मोगा भावणांनो, परत आमी दावीद आनी सोलोमन हांच्या जिविता कडेन वचुया.
सोलोमन वो आपणाच्या बापाय सारको हुशार आनी लढाय करणारो असो नासलो. दावीद तर बरो लढाय करणारो असो जावन आसलो. तो बरोच गोट आसलो. झूज कशें करप हें ताका बरे भशेन खबर आसलें. पूण सोलोमनाचो अनुभव वेगळो आसलो. ताचें रावप खावप हें वेगळेंच जावन आसलें आनी तें बरें आनी उत्तम अशें जावन आसलें. पूण एकूच गजाल खूब वायट ताच्या जिवितांत घडोवन आयली, ती म्हणजे ताच्या सरभोंवतणी आजारांनी आसलेलीं बायलां आनी ताणें केल्लीं बायलां. हेंच एक व्हड पाथक ताच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटा. सोलोमनाचें जिवीत सोंपलें तर फकत बायलांक लागून, आनी ह्या बायलांचो बरो अनुभव ताणें आपल्या पुस्तकांनी बरोवन दवरलेलो आसा. तो एक बायला सारको मनीस जावन आसलो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. म्हाका दिसना की ताचे भितर आनी दाविदाचे भितर कितें तरी सारके गूण आसले म्हणून दावीद ताका म्हणटा, आमी तुका राजा केल्लो आसा, तूं एक शूरवीर जावचो, म्हणजे बरो राजा जावचो, बरो झुजणारो राजा जावचो अशी म्हजी खोशी जावन आसा. हुशार जावचो तूं यत्न कर. दावीद ताका जी आज्ञा दिता ती खूब म्हत्वाची आनी उत्तम अशी जावन आसली. सोलोमन इस्रायलाचो राजा जावन आसलो. दावीद ताका देवाचे सगळे कायदे पाळूंक सांगता. आयज तेच कायदे आमी पाळूंक जाय. दाविदान सोलोमनाक सांगलेली उतरां खूब म्हत्वाचीं जावन आसलीं. तो सोलोमनाक देवाच्या उतरा प्रमाणे वागचे पसत, म्हणजे चलचे पसत आनी ताज्या आसण्या खाला रावचे पसत सांगता. ह्या सुवातेर दाविदान सोलोमना पासत कितें फाटल्यान दवरलें हाजेर कांय सांगूंक ना. पूण जें कितें दाविदान ताका दिलें तें पृथ्वी वेल्या सगळ्या राजा परस चड जावन आसलें आनी तो एक व्हड असो राजा जावंक पावलो. एसन ह्या मनशान पवित्र पुस्तकाच्या ह्या गजालीची खबर अशे तरेन आपणाच्या पुस्तकांत बरयल्ली आसा की तो म्हणटा, सोलोमना पासत दाविदान जें कितें फाटल्यान दवरलेलें आसा तातूंतली पयली गजाल म्हणजे दाविदान देशाचे फुडारीपण बेंजामिनाच्या कुळाकडल्यान आनी सावलाच्या घराणा कडल्यान जुदाच्या वंशा कडेन हाडलें आनी दाविदाचें घराणें स्थापन केलें. जेन्ना आमी नव्या करारांत पळयलें तेन्ना ह्यो गजाली म्हत्वाच्यो अश्यो जावंक पावल्यो. मॅथ्यूवाच्या शुभ वर्तमानाची सुरवात जेजू क्रिस्ताचो जो दाविदाचो पूत म्हूण संबंद दाखयल्लो आसा, जो आब्रामाचो पूत, अशा उतरांनी त्या सुवातेचेर दाखोड केल्लें आसा. त्या उपरांत लुकाच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत पयल्या आविसरांत 32 आनी 33 वळीन गॅब्रिएल वो देवाचो दूत मारयेक म्हणटा, तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वर म्हणजेच परमेश्वराचो पूत म्हणटले आनी ताच्या बापायचें म्हणजे दाविदाचें शिंवासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. दुसरी गजाल अशी की दाविदान जेरुजालेमाक पवित्र नगर, धर्मीक सुवात आनी जुदेवांच्या राजांची राजधानी अशें केलें. आयज सुद्दां त्या सुवातेचेर हेंच म्हत्व दिल्लें आसा. म्हणजे त्या सुवातेक आयज पर्यंत व्हड म्हत्व दिल्लें आसा. जेरुजालेम दाविदाक आवडटालें, म्हणजे ती सुवात ताका बरी लागताली आनी ताणें त्या सुवातेक इस्रायलाची राजधानी जावची अशी ताची येवजण जाली आनी ताणें ती इस्रायलाची राजधानी केली. सोलोमनान जेरुजालेमांत देवाचें मंदीर बांदून तिची सोबीतकाय वाडयली आनी तिका
धर्मीक सुवात अशी केली. पूण ही गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की ह्या मंदिराची सगळी तयारी दाविदान केल्ली आसली. दाविदान केल्ली तिसरी गजाल म्हणजे ताणें सगळ्या जेरुजालेमांत मुर्ती पुजा थांबयली आनी यहोवा देवाची भक्ती करूंक सगळ्यांक शिकयलें. जिवंत आनी खऱ्या देवाची वळख लोकांक करून ताणें दिली. दाविदान इस्रायलाच्यो शिमो वाडयल्यो, जायतीं राष्ट्रां जिखून घेतलीं. ताणें दक्षिणे कडेन आसलेलें इजिप्त आनी उत्तरे कडेन आसलेलो युफ्रेटीस न्हंयच्या देगे पर्यंत आपल्या देशाच्यो शिमो वाडयल्यो. इस्रायलाच्यो शिमो दाविदाच्या पयलीं आनी उपरांत कोणेनूच वाडोवंक नासल्यो. दाविदान इस्रायलाच्या दुस्मानाक सोकला घातले. ताका लागून सोलोमनाच्या काळार खूब शांती आसली. मोगा बाबळांनो, दाविदान खूब लग्नां केल्लीं आसलीं, पूण तीं देवान मानून घेवंक ना. आनी ह्याच कारणाक लागून दाविदाच्या जिवितांत खूब अडचण्यो उत्पन्न जाल्ल्यो आसल्यो. त्या बायलां पासून जल्मल्ल्या भुरग्यां वरवीं ताच्या राज्यांत बरीच गोडबोड जावंक पावलेली आसली. आनी ह्याच कारणाक लागून दाविदाक जिवीत बरोय दूख आनी त्रास सोंसचे पडले. सोलोमनानूय तेंच केल्लें आसलें. दाविदान व्हड पातक केल्लें हें तर आमी जाणाच, पूण तें बेतशेबा कडेन लग्न जावच्या पयलीं ताणें केल्लें आसलें. पूण उपरांत ताणें कसलेंच पातक करूंक ना. बेतशेबा लागीं ताणें जें पातक केलें ताजे उद्देशीं सोलोमन जल्माक आयलो. आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की हें देवाचे येवजणेन घडलें आसूं येत. पूण उपरांत दाविदान कसलेंच पातक केल्लें आमकां पळोवंक मेळना. दाविदान आपणाच्या पुता पासत न्हय, तर आमकां सगळ्यांक एक सुंदर गजाल फाटल्यान दवरलेली आसा. ती म्हणजे ताणें बरयल्लीं 73 म्हणजे 70 स्तोत्रां. मोगा बाबणानो, दाविदान देवाच्या मंदिराची येवजण तयार केली. देवाचें मंदीर बांदची ताका परवानगी नासली, तरी ताणें ती येवजण तयार करून दवरली. ह्या मंदिराचो इस्रायला पासत मुखार बरोच उपेग जावचो आसलो. दाविदान इस्रायलाच्या सगळ्या दुस्मानाचो नाश केल्लो आसलो आनी सगळ्या इस्रायलाक ताणें एक केल्लें आसलें. तुमकां खबर आसतली की साऊल आनी ताचो पूत हांच्या मरणा वरवीं इस्रायलाचे 10 वंश एका वटेन तर 2 वंश दुसरे वटेन आसले. तर ह्या दोगांकूय एकठांय करचे पासत दाविदान व्हड येवजण केल्ली आसली. आनी निमाणे सुवातेर जेरुजालेम ही आपणाची राजधानी अशें ताणें केल्लें आसलें. दाविदान सोलोमना पासत भरपूर सैनीक दवरलेले आसले आनी ताकाच लागून त्या देशांत स्वतंत्र आनी शांती आसली. मोगा बाबणानो, ह्या सुवातेर दावीद बरोच जाणटो जाल्लो आसा. दावीद देवाचो एक व्हड चाकर जावन आसलो आनी आतां तो हो देश सोडून सर्गीच्या राजान म्हणजे देवा कडेन वयचो आसलो. दाविदाच्या मरणा उपरांत सोलोमन राजा जाल्लो आसा. जरी सोलोमन राजा जालो तरी अदोनियान राजा जावची आपणाची आस सोडून दिवंक नासली आनी आतां तो बेतशेबा कडेन येता. पूण तो कित्याक येता हाजें कारण तिणेन ताका विचारलें आनी ताणें म्हटलें, शांतेन हांव येतां. आनी तो म्हणटा आपूण राजा जाल्लो लोकांक जाय. तो म्हणटा म्हजें राज म्हज्या कडल्यान काडून घेतलेलें आसा. खरें पळयल्यार तो एक मस्तो भुरगो जावन आसलो आनी हें दाविदाकूय खबर आसलें आनी त्याच पासत दाविदान ताका राजा करूंक नासलो. सोलोमन राजा जावचो न्हय म्हूण दाविदाच्या बाकीच्या पुतांनी जायते
प्रयत्न केल्ले असले हे आमी पळयल्लेंच असलें. पूण देवाची जी येवजण आसली ती मनशाच्यान बंद करूंक जायना आनी ती बंद करूंक कोणाकूच अधिकार देवान दिवंक ना. मोगा भाव भयणीनो, देवान तुमकां वेंचून काडलेले आसा. देवाची येवजण तुमच्या जिवितांत पूर्ण जावची आसा. आयज जरी तुका दाविदा सारकें दूख आनी त्रास आसले तरी देवान तुका साणूक ना, निमूळ सोडूंक ना. देवान संवसार रोजच्या आदी तुका वेंचून काडलेलो आसा. कित्या पासत? आपणाची येवजण तुज्या जिविता उद्देशी पूर्ण जावचे पासत. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच देवान जर आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून दिवंक नासलो आनी कुर्साचेर ताका मारूंक नासलो आनी ताचें रोगत त्या स्वातेचेर वारोवंक नासलें जाल्यार तुका आनी म्हाका थारोवन मेळचें नासलें. जेजू क्रिस्ताच्या रोगता उद्देशींच आयज तूं आनी हांव स्वतंत्र जाल्लो आसा. त्याच उद्देशी आमकां पवित्र आत्मा मेवलेलो आसा आनी देवाचें उतर आयज आमकां सोजमता. जर आमी देवा पासून पयस आसले जाल्यार आमकां ह्या संवसारांतली सगल्यो गजाली बऱ्यो लागतल्यो आसल्यो. देवाचें उतर मात आमकां बरें लागचें नासलें. पूण देवान व्हड आमचे चुरचुरे केले, आमची काकूट केली. स्वत ताणें आमकां उकडापें केलें आनी स्वता उद्देशी ताणें आमकां स्वतंत्र केलें. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज जरी तूं स्वतंत्र जावंक ना, तुका थारणाची गरज आसा जाल्यार ह्या वेळार तुजें पातोक तूं देवा मुखार उक्तें कर. देव तुका थारण दितलो, सुटका दितलो. दोन जेजू क्रिस्ता उद्देशी तुका नवें जिवीत मेळटलें. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.